सीवरेज पाईपलाईनच्या कामाक लागून रस्ते खणिल्ले, जाका लागून पुराय रस्त्यार खड्डे जाल्ले। रस्त्या वयल्या खड्ड्यांक लागून कित्येक अपघात जावन लोकांनी आपले जीव गमयले, कांय जाणांचे हातपाय येऊन मोडले। त्याच संदर्भात इन गोवाच्या माध्यमांतल्यान आमी वारंवार हो मुद्दो हायलायट केल्लो। हाचीच दखल घेत गेल्या 2 दिसां सावन गणेमरड रस्त्याचेर पॅचवर्क सुरू केल्ले आसा, जाका लागून थळाव्या लोकांक अखेरेक थाकाय मेळटली म्हूण कित्येकांनी समाधान व्यक्त केला। त्याच प्रमाण लोकांनी इन गोवाचे आभार व्यक्त केला। नमस्कार, आम्ही कुडचड मतदारसंघात आसा आणि कुडचड मतदारसंघाच्या वारंवार रस्त्याच्या संदर्भात आम्ही न्यूज जो आसा तो इन गोवाच्या माध्यमांतल्यान सरकार तशें लोकांक दाखोवपाचो प्रयत्न केलो, ऑथॉरिटी जागी जावपाचो प्रयत्न केल्लो आसा। आणि ह्या हितूंतल्यान खंय तरी आयज आमकां पळोवपाक मेळटा की गणेमरड जो भाग आसा कुडचड मतदारसंघा भितर, ह्या गणेमरड भागाक आयज जे सिवरेजीचें काम चलतलें, जे सिवरेज पायपलायन घातले आणि मडकी बांदले थंय कशे पद्दतीन हांगा धोका निर्माण जातलो ह्या हितूंक भितर जर पळयत जाल्यार आयज हांगा पॅचिंग वर्क जो आसा तो सुरू जाल्लो आसा। हांगा डांबरीकरण किंवा जे पॅच बुजोवपाचें काम जे आसा ते ऑथॉरिटीन हातीन घेतलें आसा, PWDन। तशेंच आमी एक सांगताले की वारंवार सांगताले की ह्या एका जे सिवरेज हेका लागून गेली 3 वर्सां लोकांक हांगा जीव वगडायचो पडलो। काही लोक जे आसा भुरगे हांकां हातपाय मोडचे पडले आणि काही लोकांचो जीवूय गेल्लो आसा, तो हे सिवरेजी खातीर गेल्लो। सिवरेजीचे रस्ते खडले कारणान हे सगळे प्रॉब्लेम जाल्लो आणि 3 वर्सां लोक सफर जाताले। 3 वर्सां लोकांक त्रास जाताले, 2 व्हिलर 4 व्हिलर आसताले, हे सस्पेन्शन सगळें काबार जाल्ले। गाडयेचें सस्पेन्शन काबार जाता आसतना जे मनशाचे फाटीचो कोण सुद्दां खंय तरी मोडून गेल्लो, त्रास जातालो आरोग्याच्या दृश्टीकोनांतल्यान। ह्या हितूंतल्यान आमी सगळें दाखयताले लोकांक कशे पद्दतीन घरांत धुल्ल बसताले, सगळें आमी सविस्तर दाखयल्लें। आनी आयज खऱ्या अर्थान तर काम पळयत जाल्यार गणेमरडा हें काम सुरू जाल्लें आसा। हें काम एक्चुअली पयलीं जावपाक जाल्लें आनी कुडचडेचो आमदार जो आसा निलेश काब्राल हेणी वॉर्न केल्लें इंजिनियरांक की जाता बेगीन पॅच करपाक जाय म्हण, आनी त्या अनुसरून आयज हें पॅचिंग जाल्लें आसा। आनी रस्ते जे आसा जे खास करून गणेमरड जो आसा तो भाग जो आसा तो पॅचिंग करपाक येयल्लो आसा। आनी जे इतर जो भाग आसा तो सुद्दां पॅचिंग जातलो, पूण एक राह जी आसा एक गणेमरड जो भाग आसा ते लोकांक मेळ्ळे आसा। तरी आसतनी जे बाकीचे वाठार जे आसा ते वाठार खंय तरी जे खोदकाम केल्ले, जे पायपलायनी घातल्यो किंवा ज्यो मडकी बांदल्यो थंय सुद्दां पॅचवर्क जावपाक जाय, कारण लोकांचो विनाकारण मृत्यू जावपाक जायना। भुरगे हांगा कितलेशे मेल्ले आसा ह्या हितूंक भितर खड्ड्यांक पडून एक्सिडेंट जावन कितले जाणांचे हातपाय मोडलेले आसा। आमी रजिस्ट्रेशन जर पळयत जाल्यार कुडचडे हेल्थ सेंटर आसलें तितून रजिस्ट्रेशन मेळपाक शकता। जे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आसा मडगांव हितूंक सुद्दां भुरगे जे हातपाय मोडून गेल्ले ते एडमीट जाल्ले आसले। अशे टायमार जेन्ना लोक हे 2 व्हिलर आसा, 4 व्हिलर टॅक्स पेयर आसा, टॅक्स भरता आनी तांकां रस्तो सुरळीत मेळपाक जाय आसलो, पूण हो न जाल्ले कारणान लोकांक त्रास जाताले। आनी आयज जर पळय 2-3 दीस जाले पॅचवर्क जे आसा ते चालू आसा। हे पॅचवर्क फक्त 1-2 जाण करून कांय फायदो ना, सगळे वाठारांक हे कुडचड मतदारसंघाक सगळे वाठारांक हे पॅचवर्क जावपाक जाय। कारण आमी जर पळयत जाल्यार मोस्टली 99% जे रोड आसा ते खराब जाल्ले आसा। आनी ऑथॉरिटी आसा ती ऑथॉरिटी सुद्दां खंय तरी न्हिदोन पडली आनी आयज खंय तरी जागी जाल्ले आसा। पावसूय ना आनी पावस ना हेची संदी साधून हे जाता तितले बेगीन हांगा जे कॉन्ट्रॅक्टर आसा 10-12 कॉन्ट्रॅक्टर आसा हेंच्यान सुद्दां जे पॅचवर्क आसा ते पूर्ण करपाक जाय। आनी लोकांक ही राहत मेळपाक, लोकांक सुस्कारो दिवपाची गरज आसा। कारण कशें आसा की लोक जेन्ना घरांतल्यान भायर सरता तेन्ना घर परत रातची केन्ना पावतले हें कांयच विश्वास ना। कारण गटार तशें आसा आनी खोणखोलां तशें पडले आनी हेजे खातीर लोकांचे हातपाय, लोकांक जीव उडयत पडटालो। हे सगळे ह्या गजालींतल्यान ह्या सिवरेजी कामा खातीर जाल्ले आसा। तशेंच PWDन सुद्दां काही हांगा पायपलायनी खातीर रस्ते खोडले ते सुद्दां तशेंच पाड पडले आसा। ताका लागून जाता तितले बेगीन जे उरलेले वाठार जो आसा इतर मतदारसंघा भितर कुडचडेच्या तो वाठार सुद्दां हांगा पॅचवर्क करून सुरळीत करपाक जाय। डांबोर पडपाचो किंवा ऑटोमिक साबाचो वेगळो प्रोसिजर आसा, पूण पॅचवर्क हो इम्पॉर्टंट आसा, पॅचवर्क जावपाक जाय। हे प्रत्येक कुडचडेकारांची मागणी आसा। प्रत्येक 2 व्हिलर 4 व्हिलर ज्यो गाडी चलयता तेंची मागणी आसा। इन गोवा खातीर उदय देयकर, कुडचडे।